The state government will soon expedite the process of starting legal mining in the state, stated Chief Minister Lakshmikant Parsekar at his first cabinet briefing after taking over as the Chief Minister of the state. Addressing media persons after the cabinet meet at the Secretariat in Porvorim, the Chief Minister said that the renewal of 13 mining leases was in process, while simultaneously a team of chartered accountants were carrying out a comprehensive audit with regards to the illegal mining. मागीर रिन्यूअल प्रोसेस जो आसा तोय चालू आसा आमचो 13 आयन ओर्स हांचो प्रोसिजर आमी ट्रॅकांत आसा तांकां ऑर्डरूय काडल्या आनी ताणें अमक्यो गजाली कंप्लाय करच्यो येणाऱ्या एक दोन दिसांत आनीक 2-3 म्हयन्याचो भितर भर पडटलो म्हणजे 13च्यो 16 जातल्यो. सायमल्टेनियसली कॉम्प्रिहेन्सीव ऑडिट under the team of chartered accountants to find out illegalities, extent of illegalities, payment of royalties. हेच्या बाबतीन comprehensive auditूय चालू आसा. Mr. Parsekar said that his government was hopeful of restarting legal mining activity after completing all procedures within the next 2 to 3 months. आतापर्यंत महिने आमी दीत आसले पण म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयन्यान तरी गोष्टी मार्गाक लागूंक जाय. कारण कशें आसा दे हॅव टू कंप्लाय टू द कंडिशन्स. ही एनओसी ती एनओसी ते कितली फास्ट हाडटात ताचेर आसात. पण निश्चितपणे ह्या गोष्टीचो सिरियसनेस समजणारे शासन केंद्रांत आसा. त्यामुळे अपेक्षा आसा की 2-3 म्हयन्या भितर जावंक जाय अशें. मुख्यमंत्री जाल्यानंतरच हो विषय म्हजे कडेन आयला. म्हज्या स्वभावानूय जे म्हजे कडेन 4 खातीं आसलीं ती हांवें तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न केल्लो. मुख्यमंत्री जाल्यानंतर हो विषय म्हजे कडेन आयला. पण एज ऑफ नाव म्हाका दिसता जी म्हाका गजाल जी ग्रीप आयल्या तातूंतसून देर शूड नॉट बी एनी प्रॉब्लम आनी वी वूड बी इन अ पोजिशन टू सेटल इट. बऱ्या पद्धतीन सेटल करूं शकता. Meanwhile, commenting on the amendments to Munkars and Tenancy Acts, the Chief Minister said that his government was open for suggestions, but the amendment bill, which has been passed unanimously in the last assembly session, was in interest of Goans. 40-45 वर्सां चलतात आनी ताचो खऱ्या अर्थान बेनिफीट मेळना हें आमच्या लक्षांत आयलें आनी त्यामुळे बेनिफिशियरीजांनी एक्सपेडायट करचें म्हणून आमी सनसेट क्लॉज हाडलेलो. हेतू हो आसलो 3 वर्सां. सनसेट क्लॉज सुरवातीक आमचे तकलेन 1 वर्स आयिल्ले. आमच्या काही मंत्र्यांनी सुचयल्यामुळे तो 3 वर्सांत व्हरलेलो आनी आमच्या तकलेनूय अशें आसलें की 3 वर्सांत सुद्दां जर तो विशय सोंपलो ना जाल्यार आमी मागीर एक्सटेंड करया. पूण हेतू इतलोच आसलो की 45 वर्सां आसणारो हो कायद्यान कूळ म्हणून नांव नोंद जालां उतार्याचेर, पूण कूळ म्हणून तो डिक्लेअर जाल्ले ना किंवा जी सनद दितात ती दिल्ली ना आनी त्यामुळे ताणें परचेस केली ना. त्यामुळे जमनीचो उतारो आसा ज्या उतार्याचेर मालक दिसता, उतार्याचेर कूळ म्हणून दिसता, नांव दिसता आनी प्रत्यक्षांत तो तेचो मालक जालोच ना. नंबर 2 मामलतदारा कडल्यो कोर्टांत व्हरपाचें कारण इतलेंच की मामलतदारा कडेन केसीस खूब पेंडींग उरतात. मामलतदाराक ऑफिशियल कामा खातीर खंय अन्य कडेन धांवचें पडटा आनी आमचो अनुभव असो की मामलतदारा कडल्यो केसीस ह्यो फुडले एडजमेंटांत चड जातात. म्हणून आमी ठरयलें म्हणजे खूब कडेन म्हटलें वता